ओव्हरफ्लो जालो मरे काल आनी ओव्हरफ्लो प्रॉब्लेम चालूच आसता ते हाय वॉल्ट जायत आसता लो डावन जायत आसता बरोबर आनी काल असो जालो की सगळ्यांक टीवी फ्री सगळ्यांचे चडशे आसताले जवळ जवळ 10 लाख क्रॉस जाला आनी मेन प्रॉब्लेम कितें कोणूच येवना थंय फोन करून सुद्दां कोणूच येवना आनी एकदां तशेंच जाल्लें फाटल्या वर्सा की वायर कट जाल्ली आनी पावर शॉर्ट जावना वायर कट जाल्ली एक तो आमचे थंय देवूळ आसा गांवांतलें देवळा कडेन खंयच्यान सायडीन चलोन गेलो तो कसो वाटलो खबर ना पूण मागीर ताचे फाटल्यान गोरवां आयलीं 2 जाणां गोरवां मेलीं कुत्रे मेले जाल्यार हेजेर कोणूच हें करना तें ना म्हणटाले आनी एप्रिलेंटे तूं पळयल्या तुवें त्यो सरयो त्यो माथ्या तेंकपा पावल्या जमनी वयल्यान माथ्या तेंकपा पावल्या आनी हांवें ते पयर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक हांवें दाखयलें मॅडम म्हळें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक हांवें दाखयलें ह्यो सरयो तुमी येवन पळयल्या आनी तुमी त्यो सरयो आतां जर तुमी हें करना की आमी त्यो तोडून उडोवपाचे काय म्हणून काय शॉर्ट सर्कीट करून उडोवपाचे ताका पयलीं विचारलेलें त्यो सरयो एक म्हाजे खोपीक तेकल्या म्हाज्या भाटांतल्यान वयर देवळांक लायट गेली ती तरी आमचे आतां हेजे फुडें आतां परत बीन तर झाड पडत तीच परिस्थिती परत निर्माण जातली हीच परिस्थिती परत निर्माण जातली थंय ते कसलीच एक्शन घेयना केरलेस करता सामकें आमी सांगता कोण म्हणून जाण कोण अशी परिस्थिती निर्माण करता ती आमकां फोन घेयना मेन म्हणल्यार रिसिवर काडून कडेन दवरता तेजे फाटल्यान कोण आसा तेजे फाटल्यान कोणा कडेन चार्ज दिता हांगा ऑफिसान चार्ज मारला शुवर थंय गेलो तो हेजेर बरयलें म्हणल्यार बुकार हेजेर तुमचे आसता पळय रोल बूक आसता मेन म्हणून रिस्पॉन्सिबिलिटी घेत ना केन्ना काल ताका फोन केलो हांवें काल तो म्हाका आपूण कित्याक येवकाय उलोवपाची तरी आसता न्ही दुसरी गजाल पावर मिनिस्टराची हितून येता कॉन्स्टिट्युएन्सी ताका दिवपा जाय तर न्ही ताका जर भंय दिसता तो उलोवपाक जाल्यार आमकां तर सांग आमी काडून दिता तेजे कडेन व्हरून ते आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा तितून आमी सगळें हें करून घेता ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून घेतल्या सगळें चेंज करून घेता पूण हांगा तशें कांयच जायना PWD आसना PWD तशें जातालें हांवें तशेंच जालां कोणाक विचारप कोणाक पर्सनली मेळटा नासता न्ही ते खबर आयला हांवें तो म्हणून आयज एक दीस बरो कोण येतलो सगळे जाणां लिवेचे सगळे जाणां कामाचे कितें ना कितें तरी करता एक्चुली पळय हांव सांगता ते कडेन एक मॅसेज पावय हे मरे बरो लोकांनी दिवप न्ही तेणें कालच्या दिसाक येदो व्हडलो लॉस म्हणल्यार इतको लॉस की 10 लाख प्लस तेणें काल येवन सर्वे करपा जाय आशिल्लो जावं हें करपा जाय आशिल्लें पूण तो कोणूच येवना मागीर हांवें फोन करून करून तो कारंजा वेळ रातचो तो म्हणटा आपूण कितें करूं आपल्या गायनान दिता रोखडो हांवें ताका सांगलें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट गाडी येयली ते म्हाका कुट्टी वचोन कळ्ळें म्हाका कुट्टी वचोन कळ्ळें म्हणून सांगलें डायरेक्ट म्हाका राती गाडी येयली पळय विनोदाचेर लायट पळय गेलाली पळय तेंची डावन जाली मागीर तेंची लायट ते सारकी केल्या आनी वयतना ताका म्हाजें पळय येवन कितें जालां तें हांव कोर्ट सांगता म्हणपाक नाका म्हाजें पत्रे कटींग काम चलतालें सगळें मशीन गेलें इन्स्पेक्शन करपा जाय मातशें तूं मॅसेज पावय आमी इन्स्पेक्शन इमिडिएट जावंक जाय आतां लोकांचे फ्रीज गेलो टीवी गेलो म्हणजे लोकांक जाय न्ही ते फ्रीज तर रेग्युलर यूज जाता लोकांचे बाकीचे लॉस जातले रेग्युलर मिल्क फिल्टर जातले कितें दवरता फिल्टर जातले एप्लिकेशन हाडलां आनी सगळ्या कडेन पावयतले आमी हांवें सांगता तेका तशें उबी रावचें ना कित्याक लोकांचे 1 लाख लॉस जाला ते कोण दितलो कितें जाता खबर ना आनी हो आयचो एकट्याचे न्ही एकट्याचे खूब जाणांचे प्रॉब्लेम आहा मडकय जे सगळे पावर मिनिस्टर येता तेजे पयलीं PWD आशिल्ली तेन्ना आमी हेंच भोगताले उदक ना सारकें आजून तें येता रे पूण हेंच भोगताले आतां रस्ते म्हणटा ते रस्ते पयर तेणें पावसान रस्ते केल्या तुका कांय सांगून फायदो ना तेन्ना प्रेसा माध्यमाच्यान वयतले फुडें पळोवया कितें करपा तुमचे बाबडे कामां आसता आतां तुमकां विचारचें तुमकां पडटा न्ही तें कांय मेळना फोन करून हांगा करता इनवर्ट बरें
एक मेसेज दिया तांकां की बाबा ते सायडीचेर इमिडिएटली एक्शन घेया म्हणून ओके तो आमकां हांगा मेळना सगळ्यांचे नंबर आसा वाटतं माझोय बरयता जाऊन सांग दुर्भाटची सेपरेट हा दुर्भाटची तेवूय कितले पंच येता तेंचो वाटेक आसा शॉर्ट सर्किट खंयी जातलें आशिल्लें 100% म्हाका दिसता तें 3 मिटरा सुद्दां उंच ना इतली सकयल वायरी आसा सांगतो डेंजर न्हू ते पावर शॉर्ट जायना रे पडले म्हणटकीर हांव अरुण नायक उलयतां आयज म्हाजी अशी कशी आहे मातशें फुडें मातशें फुडें बरोबर हांव अरुण नायक उलयतां म्हाजी एज आज जवळ जवळ 60 वर्सां जायत येयल्ली आसा हेजे पयलू आयज जो सुदीन ढवळीकर आयज आमच्या आडपय भुमीन म्हणजे मडकय भुमीन तेणें आतां पांय ठेयला आयज जवळ जवळ 30 वर्सां मायज जाली जर रळवंताच्या देवळा कडेन जी वयता ती वाट तेणें आजून पर्यंत तेणें तेजी क्लीन केल्ली ना आनी ते वाटेक जर तेणें कितें आपणें एक कितें पेवर्स घातले जावं आनी कितें केलें म्हणून तेणें म्हाका दाखोवचें तरी आसतना तीच लायन जी आसा म्हाज्या दारां तो खांबो लावणारा असो बोवाळ मारून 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 हांवें त्या खांब्याक सिमीट घालून घेतलें आनी आतां त्यो वायरी ज्यो आसा त्यो 3 मिटर सुद्दां उंच ना कमी कमी म्हाका दिसता 1.5-2 मिटराक इतले लागीं आसा आनी जर ते कोणाकय तर आतां त्यो चलोन वयता आसतना कोणी कितें पायप बी घेवन गेलो आनी तें शॉर्ट सर्कीट जाल्यार तो कोणी तरी ते वयर वचपाची परिस्थितीचेर निर्माण जाल्लो आसा तेणें आजून पर्यंत आनी तेच बरोबर ती वयर वचपाची जी वाट आसा जयकरिणी शिरोडकराच्या टायमार ती वाट व्हाळ मारलेलो तो व्हाळ हांव प्रत्येक पंचाक सांगता बाबा हो व्हाळ तुमी कित्याक क्लीन करिना एक पंच सांगता म्हाका त्यो वालेटी काडल्यो हुस्पल्यो जाल्यार तेजे म्हणटा फातरी आहा त्यो फुटोन वयतल्यो तर फातरी फुटोन वयतले जाल्यार सरकारा कडेन फातरी ना त्यो घालपाक हे कितें म्हणजे आमचो तुमी खेळ खेळटा सारकें जालें ना हेजेर एक्शन ही घेवची हे आमची जी आडपय पंचायत आहा तेणी ही एक्शन ह्या वर्साक तरी घेवची अशें म्हाजो मुद्दो आसा आनी तेच बरोबर काल म्हाजे घराचें काम चलता आसतना जी शॉर्ट सर्कीट जाली आनी जे मशीन चलयतालो तरी दयदेवाचे कृपेन तेका कांयच जालें ना आनी तें शॉर्ट सर्कीट जावन तें मशीन तेजें बंद पडलें म्हाजे घराचे बल्ब फुटोन त्यो कोवच्यो बिच्यो इतरस्त पसरल्यो आतां हेजेर कोणें जबाब दिवपाचो इतल्यान हांवें सांगून हांव 2 शब्द खंय काम खंय चलतालें काम म्हाजे घराचें चलतालें आनी ते घराचे पत्रे कट करता आसतना शॉर्ट सर्कीट हे जालो आनी तें मशीन बीन चलन जालें तेजें आनी म्हाजे घरांय पळय ते बल्ब बीन आतां फुटोन गेले तशेंच आहा काडूना आजून एरिया आडपय रवंता देवळा कडेन वयता आसतना वयर अरुण नायक सांगला आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां आमी मुद्दाम कितें जमलें हांगा की काल ओवरफ्लो हिस्पा भायर जालो आडपय दुर्बाट पंचायतीन आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता 10 लाख सुमार लॉस जालो दुर्बाट जो गांव आसा थंय आतां जेन्ना पंच येतलो वाटेक असो म्हणटालो तो म्हणटालो जवळ जवळ 55 घरांचे प्रत्येकाच्या घरांचे कितें ना कितें तरी गेलां आनी ते 10 लाख क्रॉस जातले आनी आडपयचे जे हांवें सिग्नेचर घेतले ते म्हाजे कडेन आसा आनी तेणें सिग्नेचर घेतले ते म्हाजे कडेन आसा हांगच्यान जर पळयता जाल्यार जवळ जवळ 14 घरांचे लॉस जाल्ले आसा सगळ्यांची सिग्नेचर मारलेले आसा हांगा 14 आनी एकटी ती घरा कडेन ना तिची टीव्ही गेल्ली आसा सगळ्यांत चडशे जाणांचे टीव्ही फ्रीज इंडक्शन हे सगळ्यांचे गेल्ले आसा आनी हे कालचोच इशू न्ही हो इशू आमी हे करीत आसा म्हणल्यार हेका फेस करीत आसा कितकेशे दीस जाले ना पावस पडटा तेन्ना एक जाता जाल्यार सोड गजाल पूण जी म्हाज्या दिसांनी जावं हेज्या दिसांनी सुद्दां हें चालूच आसता ओवरफ्लो जावं शॉर्ट सर्कीट हें चालूच आसता थंय त्या लागून कितके जाणांचे सिंगल घराचे खुबशे जाणांचे कितें ना कितें तरी वचत आसता आतां
मेन म्हणल्यार ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी येता ती खास जो आमचो MLA आसा सुदीन ढवळीकर तो पॉवर मिनिस्टरूय आसा तेजी हितूनच्यान ही हें येता डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा पूण अजून पर्यंत थंय कांय केल्लें ना सादे ट्रान्सफॉर्मर बदललेले ना सब स्टँडर्ड काम जाता थंय कोणी हें केल्यार केन्ना फोन केलो जाल्यार फोन घेयना फाटल्या वर्सा तेच जाल्लें सेम जाल्लें की वायर कट जावन पडटा शट जायना लायट तेन्ना 2 गायो आनी एक कुत्रो मेल्लो पूण थंय जर लोकांचो कोण मनशाचो हात लागलो जाल्यार तो सामको आनी हें जातालो म्हणल्यार हळद जाता आशिल्ली गांवांत आनी हें कांयच पडलेलें ना तेजे काकान जशें म्हणलें आमच्या गांवांत तो येत ना केन्ना कितें येयला तेजी कोणा धाडटा आनी हें करता हें खंय तरी बंद जावपा जाय कित्याक हे लॉस जाला ते लोकांचे प्रत्येकाच्या ती जर आसा ती घरांत 1 लाख सुमार तिची लॉस जाल्ली आसा अशें प्रत्येकाच्या घरांत जाल्लें आसा आतां हो लॉस बेर कोण करतलो हांगा सगळ्यांनी हात वयर काडले की जालें तें हें करपा जायना प्रत्येक वेळा तेच चालू आसता थंय मोडकय म्हणल्यार कोणा धमकी दिवप कोणा हें करप आपले हें म्हणून करून दाखयता हें खंय तरी बंद जावपा जाय हो लॉस आमी मेळ्ळे शिवाय आमी फाटीं सरचे ना पयलीं म्हणल्यार आनी ढवळीकर बाबाक तुकाय सांगता की आमी हे आतां एसिस्टंट इंजिनियर आसा तेका दिल्ले आसा एक लेटर वयतलें तेका हें केल्लें आसा चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर तेका वयतलें चीफ CEक वयतलें मागीर पणजे CEक वयतलें मागीर आमी जाय पडलेले असेंब्लीनूय काडटलो इश्यू तूं काडटलें तूं बरें जालें आमी तुका सपोर्ट करता त्या टायमार पूण हो लॉस तो लोकांक जाला प्रत्येकाक तुजे 500 रुपया 1000 रुपया दिता तेजे ते लॉस भरून येवचो ना हो 1-2 लाखाचो लॉस जाला तो सगळ्यांक तुवें बरे भशेन दिवचो आनी हें जें कितें आसा कित्याक हेच्या पयलीं PWD डिपार्टमेंट आशिल्लें ते PWD डिपार्टमेंटांत अशेंच घट्टण जाल्लें तेन्ना आमी ते त्रास काडटाले उदक म्हणटा तें नळ म्हणटा तें नासतालो तो सांगता तसो केन्ना ते येवच ना जयक्रिश शिरोडकर म्हणलें तेन्ना आमी शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आशिल्ले तेन्ना जें काम जाल्लें तें अजून बरें काम जाल्लें ना म्हणल्यार कसलो तरी डेव्हलपमेंट करता तुमी हो विचार करपा जाय तुमी विचार करपा जाय आतां तुमचे जे म्हणटा ते जाणटेपण येयला तशें जाणटेपण येयलां लास्ट तरी कितें तरी बरें म्हणून चला आनी लोकांकूय सांगता आतां चड भिवपाचें ना कित्याक आयज जें घडलां तें फुडें चालूच रावतलें आयज सगळे जाणांचें जालें म्हणून सगळे जाण एकठांय जाले सगळे जाणां सायन मारले एकट्याक कोणाक कितें जातलें तेन्ना कोण येवचें ना आनी अशें घडलेलें आसा ते कायताना वॉल्ताचेर तो एकटो अंकल आसा तेजे सगळे घरांतले सेबी घरांतले ते सगळें हें केल्लें तेका अजून बरें लॉस हें जाल्लें ना हेजेर आमी आवाज करतले आनी फुडें आवाज उठयतले कित्याक हें लॉस जाता रातची 2-3 लायटी वयता 6 वरां लायटी आसना हांव नोट करून दवरला सगळें 6 वरां लायटी वचता सकाळ फुडें 7 गेली लायट 9 येता मागीर परत सांजची 3-4 लायट वयता पळय मेन म्हणल्यार फोन घेयना कोण तुम्ही येयल्ले हांगासर एकटो इंजिनियर मेळना एक्चुअली काल हांवें तांकां फोन केल्लो आनी काल जेन्ना आमी फोन केल्लो रोखडेच इन्स्पेक्शन जावपाक 10 लाख 15 लाख लॉस म्हणल्यार बारीक लॉस न्ही रोखडेच तेंच्यान थंय 5:30 सुमार इन्सिडंट घडलेलो 7:30 बरे कोण येवना हांव जेन्ना घरा कडेन पावलो तेन्ना हांवें कॉल केलो सुरज हे आशिल्लो गावडे आशिल्लो काय कोण तो ताका फोन केलो तो म्हणपालो आपल्याचेर कित्याक काय म्हणपालो हांवें म्हणलें तूं येवपा जाय म्हणून हांगा फूल टायम ड्युटी तुजी तूं येयी म्हणलें हात वयर काडपाक शकना आमी MLA आनी हेका फोन करपाक आनी ते कोण थोडे जाण तेजे पांया कडेन वयता ते तेजे पांया कडेन वचून आमी ते करपाक शकना आमी कायद्यान झगडटा हांगा हे सगळे लॉस तेंच्यांनी आतां इन्स्पेक्शन जावपा जाय बेगीन मागता इन्स्पेक्शन जावपा जाय म्हणून कितें लोकांची फ्रीज लॉस जाला ते फ्रीज आतां रोखडेच तेंकां रोखडेच दिवपा जाय हितून मेनली वार्ड नंबर 6 आणि 7 वार्ड नंबर 6 आणि 7 आडपल्ली पंचायतीचो वार्ड नंबर 6 आणि 7 मेजर लॉस जाला सामकें कित्याक ते सायडीच्यान तेंच्यांनी लायट उडयल्ली कितें कटिंग करता म्हणून आनी मेन म्हणल्यार हे परत जाता हांगा येयल्ले दिसाक 6 वरां 4 वरां लायट आसना आनी खास मेसेज जी सुदीन ढवळीकराक आसा तूं पॉवर मिनिस्टर एक कितें तरी बरें करून दाखय आमी PWD पळयलें कितके खालचे दर्जाचें काम आनी कितें जातालें तें पळयलां आतां तूं हे रस्त्याचें डांबरीकरण केलां तेंवूय पळयलां कशें आसा तें जाय जाल्यार एक्सपोज करपाक जाता सारकी टेप आनी हे घेवन एक्सपोज करपाक जाता आनी पावसान करतलें काम कितकें उरतलें तें खबर ना कित्याक फाटलीं 9 वर्सां आमी हें भोगिता रस्त्याचे गाडयांचे बॅकबोन हेबोन आनी रस्त्याचे गाडयो सगळ्यो मोडलेल्यो आसा आतां हें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट घेतलें तें तरी हें करा आनी दुसरी गजाल जे आमचे हांगा जी बसलेले आसा ते म्हाका दिसता तेजे कडेन एक तर ते भिता नाल्यार तो पयर तुमकां सांगलो तशें तो फोन रिसीव करिना आनी फोन रिसीव करपा फाटल्यान तेणें कारणूय सांगलेलें आसा कितें आतां कसली कामां करता पूण तेजे कडेन कितें जायना एक भुरगो आसा तसो आसतलो तो एक वेळ त्या खातीर तो करिनासो तांकां सांगता तुमी भिता जाल्यार आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा आमी सगळे कडेन थंय भोंवता तेंचे कडेन एक मेळटा प्रत्येकाचो रिपोर्ट घेता आनी थंयच्यान आमी जो विरेश बोरकर आसा आमचो MLA तो थंयच्यान सगळो रिपोर्ट घेता आनी तेणें थंयच्यान सगळे जे कितें आसा AC बी लागतकीर मातसो फ्लो चड जाय पडटा तेन्ना ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून घेवपा जाय हे ट्रान्सफॉर्मर हांगा चेंज केल्ले 20 वर्सां ना ते लागून हो प्रॉब्लेम जाता आनी तांकांय सांगता की तुमी भियनासतना थंय ताका रिपोर्ट दिया बाबा न्हू पयलीं असेंब्ली येता आतां नाल्यार हे तुमची नांवां घेवन ती असेंब्लीन आमकां काडपाक दिवं नाका हें
जी अंडरग्राउंड केबलिंग आहा ते पावसा वयली जातले कशें अंडरग्राउंड जावचें ना रे जावचेंच ना कित्याक आयज जवळ आमी आतां 60 वर्सां पळयता हांव अजून पर्यंत त्यो ज्यो पळय वायरी पळय वयल्यान सरयो घातलेल्या त्यो खंय खंय तुटोन पडत आसता ते हें जालां पीठ जालां त्या सरयांचें त्यो सरयो काय बदलिना आनी ते वायरी अंडरग्राउंड जाला आयज म्हणटा तो केबल शॉर्ट जाला तो म्हणटा आनी कितें जालां अशें करून करून आतां जशें आमचें विश्लेशण जर सांगलां तें बरोबर आसा कित्याक ती अंडरग्राउंड जर तुमी केलें तेवूय तर तुमचें आतां बरोबर जायना म्हणजे आमी अशें उपासमार काडपाचें कोणाचें हॉटेल आहा तेंचें जें चलता तें सगळें म्हाजेंय हॉटेल आसा आमी कितें केलें जाल्यार आमकां तेंचें सगळें पेड्ड्यार करून पाव बी घेता तें काडून भायर उडोवचें पडटा जर आमकां तर ते लायट मेळना जाल्यार भाजी बिजी कितें करतलो जाल्यार आमकां ते कोणाकय घालतलो जाल्यार तें सुद्दां घालूंक मेळना आमकां थंय सारकें अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आमच्या आडपय दुर्भाट अंडरग्राउंड केबलिंगाचे बरें याद केलें आतां अंडरग्राउंड केबलिंग घालतना ते फक्त लेबर आसता तेंचे लेबरा बरोबर केन्ना इंजिनियर येना थंय जेई येना फाटल्या दिसांनी जेन्ना उणीर काम चालू आशिल्लें थंय स्फोट जालो अकस्मात त्या टायमार आतां हे दिसान जर पळयता 6-7 एक्सिडंट जाले दिसता अशें हेजे इलेक्ट्रिसिटीचे तेन्ना जर तांकां कितें जालें स्फोट जावन ते भायर उसळ्ळे वाटोले पूण अशें जर जाता तेन्ना तुमी जर कोण प्रेझेंट ना जाल्यार कशें जातलें आनी फाल्यां सकाळीं अंडरग्राउंड केबलिंग करतलो तुमी थंयच्यान कितें इश्यू जाता तो तुमचे कडेन सॉल्व जावपा ना आतां हांगा जर पळयता जाल्यार परत तेच जाग्यार खणीत आसता ते STP म्हणल्यार STP त्या जाग्यार खणीत आसता अंडरग्राउंड केबलिंगाचो सेम इश्यू आसा परत ते हे करीता रस्तो करता थंय फोडून उडयता हें खंय तरी बंद जावपा जाय वीट येयली सारकी लोक प्रत्येक जाणांक वीट येयला हे पळय हे तेजे अगेन्स्ट पळय सायनी अगेन्स्ट म्हणल्यार तांकां लागून सायनी मारलेले आसा सगळ्यो 55 जाणांचे दुर्बाट केल्ले आसा ओवरऑल परिस्थिती कितें आसा मडकय मतदारसंघाची खंय ताळतंत्र नासतना म्हणजे केबलिंग सुद्दां चलता पळय जे कोण व्यवस्थीत मनीस ते आसना पण डिपार्टमेंटाचो मनीस आसना जे कोण भायले कॉन्ट्रॅक्टर हाडल्यात आनी ते काम करपाक सोडल्या पळय तांकां ताळतंत्र कांय ना ते व्यवस्थीत अशें काम करता अशें कांय ना आनी गोंयभर सुद्दां असोच प्रकार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो चल्लेलो आसा हे सर्रास सगळ्यांक दिसता पूण आज खंय तरी दबावा खाली मडकय मतदारसंघात सुद्दां खंय तरी दबावा खाली लोक उलयना म्हणजे आज लोकांनी सुद्दां भायर सरपाची गरज आसा आज हो टॅक्स पेयराचो पयसो खंय तरी नाका ते दृश्टीन विल्हेवाट लायता म्हणजे खंय तरी कोणाची तरी घशान वयता आमी अशें म्हणूंक शकता कित्याक इवन ते केबल सुद्दां म्हणटा पळय तेजी क्वॉलिटी ऑफ स्टँडर्ड क्वॉलिटी कितें म्हणटा पळय ती रेटीन हाडली आसतली पूण तो नॉमिनल रेटीन तो म्हणजे सब स्टँडर्ड क्वॉलिटीचो घातलो आसतलो केबल म्हणजे हे कोणाचेच ताळतंत्र चेकिंग हे ते कोणाचेच कांयच ना आनी अस्तव्यस्त सगळे केबल पडलेले आसा म्हणजे आज तुमी पळयलें म्हणजे फुडल्या वर्सा जातलें काय कोणी तरी क्वेश्चन केल्लो हे फाटले आनी फुडली 2-4 वर्सां सुद्दां केबलिंग कंप्लीट जावपा ना अशें आमकां तरी चित्र दिसता तो तुम्ही हे व्यवस्थित हायलायट लावपा जाय आनी कन्सर्न जे कोण आसा अधिकारी जावं CM सुद्दां आसा हेजे कडेन पुटअप वचपाक जाय देव बरें करून ना टार्गेट अशें न्ही ते सबस्टँडर्ड काम चालू आसता थंय तुमकां पयल्यारूच कळ्ळें तेणें जशें सांगलें पळय आतां हांव उलयना हे लोकल उलयता सगळे सबस्टँडर्ड म्हणल्यार वायरी आसता पळय त्यो वायरी खंय तरी सबस्टँडर्डाच्यो आसता मागीर तेंच्यांनी हांव म्हणलें तशें ट्रान्सफॉर्मर चेंज करूना टार्गेट अशें न्ही मुद्दाम जावन अशें करूना ते कित्याक म्हाजेच घराची वचना तुम्ही येवन पळयलें जाल्यार चलता कित्याक फाल्यां काय त्यो टायट केली सरयो ना खंय रे अशी असं म्हणपाक नाका त्यो सरयो आतां तुमी आयचे दिसा जावं फाल्यां ते दिसा भितर तुमी वचून त्यो पळया सरयो कितले हे सांगता ते खरें काय खोट हें कळपाक बरें कित्याक आमी पात्रांव हांव पात्रांव म्हटल्यार 25-30 वर्सां आसा सुदीन ढवळीकर फाटल्यान 30-25 वर्सां आसा पूण हांव तेजेर असो आक्षेप असो हाडिना पूण हें तेणें काम थंय येवन तें पळोवचें तेणें पळोवचें की जे तेजे फाटल्यान पळय जे कोण पळय ते कुत्रे पळय धांवता पळय न्हू तांकां धाडूं नाका तूं यो आनी पळय हें सांगता तें खरें काय खोट तांकां पयशे मेळटा न्हू ते पयशे तेंचे बोल्सां पडले म्हणटा ते वगी पडटा तूं स्वता यो आनी पळय ते रोहनदास देवळा कडेन परत एक पावट मार हेच रोहनदास देवळा कडेन घराणें घालून ताका दिवपी हांव देवाचें तुजें बरें जावचें आनी आमच्या लोकांचें बरें कल्याण तुवें करचें म्हणून जर तर तो थंय त्या देवळा कडेन येवन लक्षीच मारिना कितें हेजे पयलू थंय कुत्रो मेलो गाय मेली आतां फॉलोअप म्हणल्यार नेक्स्ट वयतले ते लेटर CEक वयतले जाय जाल्यार MLAकूय दितले तेणें खरें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थंय धाडूंक जाय आशिल्लें पूण धाडून अजून पर्यंत तरी आमी जेन्ना येयले तेन्ना कोण धाडून नाशिल्ले AE हांगच्यान दुसरे कडेन गेला येदे व्हडले लॉस म्हणल्यार एक्चुअली येवपा जाय एटलिस्ट हांवें जेन्ना फोन केला तेन्ना ताका कळ्ळां तो बी AE तो आपल्याक खबरूच ना तुका सांगपा जाय न्ही हेंच्यांनी कोणे तरी डेडलायन म्हणल्यार आतां पयलीं पळयतले आमी कोण असेंब्लीन जर तो करिना जाल्यार असेंब्लीनूय आवाज उठयतले आमी कित्याक लॉस तो बारीक लॉस ना हो खरो व्हडलो लॉस आनी गोंयभर हालपा जाय आशिल्लें असो लॉस आसलो सगळो
या प्रत्येकाचे एक एकदा इंडिव्हिज्युअल फायट जाता पळय तेन्ना तांकां कांयच मेळना, पूण हे फावटी सगळ्यांचो केल्यार सगळे जाण लोक उठलेले आसा, प्रत्येक जाणांनी हांगा सायन मारलेले आसा. दुर्भाटच्यान ते पंचान 55 जाणांची सायन घेतलेले आसा सगळ्यांच्यो, आनी लॉस अशें सेम आमी बरोवन दवरलेलो आसा आनी सगळ्यांक सबमीट केल्ला. आमचे आडपयचे हितून कितें म्हणटा म्हाजे हांगा जवळ जवळ 14 आसा. एकटी घरा कडेन नाशिल्ली, तेंची हांवें सायन घेवन आनी हांवें थंय बरोवंकूय ना, कित्याक ती मेळ्ळ्या शिवाय आमकां बरें जायना तें बरोवप. तेंची टीव्ही गेल्या खंय, पूण हांगा 14-15 धरपा जाता तूं सगळें. आनी जो दिसता तुका हांगा जो लॉस दिसता तो ती आसा फाटल्यान तेंचे जवळ जवळ 1 लाखाचो लॉस जाला फाटल्यान. 1 लाखाचो 10-15 लाख शुअर जातलो. 50,000 तेंचो एक फ्रीज गेलो नवो हाडलेलो, 45,000 एसी गेल्या. मागीर तो एंड्रू म्हणून आसा तेंचे 20,000चो फ्रीज गेल्लो आसा. मागीर इंडक्शन तर ऑलमोस्ट खूब जाणांचे गेल्ले आसा. बल्ब उसोन पडलेला सगळ्यांचे. आनी मेन कितें आसा ते एक हें करपाक सोदता की फाल्यां सकाळी जिवीत हानी जावची न्ही. तुमी जेन्ना फाटल्या फावटी कवर केले तेन्ना गोरवां मेल्ली, एक वेळ मनीसूय मरपाक शकता ते टायम, आनी ट्रीप जायना. तुम्ही येयले न्हू ते पाटी, तुम्ही घेतलेले पळय ते थंय त्यो सरयो अजून तेजे पयलो आशिल्ले तेजे आनी सकयल देंवल्या, पूण तांकां हाडून दाखयल्यार सुद्दां ते एक्शन घेयना. आतां ते कित्याक एक्शन घेयना की अरुणाकूच लागून हे मुद्दम त्यो सरयो तेणी जमनी तेकोन दवरल्या काय हांव तुका सांगूंक शकना, कित्याक म्हाजी थंय खोपा पोना. आनी जर तर चड जर कितें हालोवन जाय जाल्यार म्हाजी खोप जळोन वयतली. काल ट्रीप जर जाल्ली जाल्यार इतको लॉस जावचें ना. काल ट्रीप जावना भायर आनी ते लागून हें जालें सगळें. अक्षरशः म्हाजो बल्ब फुटोन भायर, बल्ब जे पळय घराचे न्हू फुटोन भायर.